डिफरंट सायंटिस्ट आसा जे फिशर फोक्स आसा हांकां सगळ्यांक मेळून हें पेटिशन आमी हायकोर्टान घातलें. आतां हें पेटिशन घातल्या नंतर तेजी हियरींग जाली. हियरींग जावन तेका आमकां स्टे ऑर्डर म्हटल्यार हो जो प्रोजेक्ट आसा तेका स्टे ऑर्डर हाडली, कित्याक आयपीबीच्या अंडर हो आसलो आनी मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्टाच्या अंडर तो तांकां जागो दिलो. आतां इतलें सगळें जालें त्या जो कोण आतां पयर तुमकां सांगता जो एक्स सरपंच तो व्हडली भाशणां दिता, सेटींग केलां, हें केलां, तें केलां करून ताका हांव इतलेंच विचारपाक सोदता आनी ह्या फ्रांसीस सिल्वेराक इतलेंच विचारपाक सोदता, तुमचो सरकार सद्याक आयज रुलिंगान आसा. जेन्ना हांवें हो इशू एसेंब्लीन मांडलो तेन्ना ह्या इशूचेर तुमचो सरकाराचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत अशी स्टेटमेंटां दिता की आमकां हो मरिना प्रोजेक्ट जाय, आमकां हो प्रोजेक्ट एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक जाय. लोक बेश्टेच विरोध करता, तूं बेश्टोच विरोध करता. त्या टायमार तुमी खंय न्हिदलेले? तुमी खंय चादर घेवन न्हिदलेले? हें हांव विचारपाक सोदता. तुमी जें सेटींग केलां आनी हें केलां म्हणटा पळय, आमी आजून पर्यंत स्टॉप केला, आमकां लागून जो प्रोजेक्ट आसा तो स्टॉप उरलेलो आसा. पण तुमचें जें हें आसा पळय तकलेन गणीत जें आसा तें गणीत हाल्लेलें आसता सद्या, आनी तें गणीत हाल्ला कारण तेका आसा कित्याक तुमी खंयच्यान कितें इनवॉल्व आसा पळय तें सगळ्यांक खबर आसा, सगळ्या लोकांक खबर आसा. आनी मरिनाच्या टायमार ह्या फ्रांसीस सिल्वेरान आनी तुमी मेळोन कितें केल्लें आसा पळय, लोक तुमकां त्या लोकांनीच तुमकां धडो शिकयल्लो आसा, लोकांनीच दाखयल्लें आसा, आमकां सांगपाची गरज ना. आनी सान आंद्रेच्या मतदारसंघाच्या लोकांक खबर आसा, नावशीकारांक खबर आसा की आमी कितें केलां तें. ह्या मरिना प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट वचपाक आमी कितें केलां आनी कितें करीत आसा तें. आजून पर्यंत सातत्यान आमी झगडत आसा, आजून पर्यंत तो स्क्रॅप जाल्लो ना. आजून पर्यंत सरकारान जो बीजेपी सरकार आसा तेंच्यानी आजून पर्यंत स्क्रॅप करूं ना. सो तुमचो सरकार, बीजेपीचो सरकार आसून बसून तुमच्या स्क्रॅप करूंक जायना. तुमी उलया मरे, तें मंडळ जें आसा, मंडळ जी प्रेस कॉन्फरन्स घेता पळय, ह्या मंडळांत वचोन उलोवपाक जाय, सीएमाक मेळपाक जाय. तुमी सांगता जॉब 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 म्हणून मरे, हेका लागून वता मरे. हांगा जे नावशीकारांचो धंदो आसा, धंदो अवलंबून आसा आनी तेंचे नुस्तें आनी ते हेजेर जगता, भुरगे तेंचे जगता, तेंची पोटां भरता. सो ह्या बाबतींत तुमी एकूय दीस वचून मेळूंक ना. हो हांव मागता प्रेस भावां कडेन की तुमी तेंकां क्वेश्चन करपाक जाय की बाबा ते अशे प्रेस घेवंक येता पळय तेन्नाय तुमी क्वेश्चन करपाक जाय की बाबा तुमी हें तेंकां तुमी ह्या मुद्द्याचेर तुमी कितले फावटी वचून मेळल्यात, ह्या सीएमाक वचून कितले फावटी मेळले आनी सीएमा कडल्यान कित्याक तुमी आजून पर्यंत एश्युरन्स घेवंक ना, जावं तेजे कडल्यान आजून पर्यंत स्क्रॅप म्हणून कित्याक आजून पर्यंत घेवंक ना. ते आजून पर्यंत रावला. सीएम आजून पर्यंत म्हणटा की आमकां हो प्रोजेक्ट जाय. सो हितून इतलेंच कळटा की हे सेटींग हे हितून भितून घुसलेले आसा, हांकां फक्त जाय कितें हो प्रोजेक्ट येवपाक आनी कांयच ना.